Madgaonkars protested against the hike in power tariffs in front of the Margao municipality on Saturday. Fatorda MLA Vijay Sardesai along with his supporters staged a protest outside Margao Municipal Council by burning electricity bills, opposing the recent power tariff hike. The government has recently announced a steep hike of 2% to 4%. This hike will burden the common people. The protesters warned of intensifying the agitation if the government fails to roll back the hike. वीज दरवाढ केली. आता वीज दरवाढ ही प्रत्येक वर्षान करत रावतात आणि आमचो सुदीनबाब त्याचे समर्थन करत रावता ना वीज दरवाढ करपा जाय आनी कितें करपा जाय आनी मागीर तो सांगतलो खंयच्यान तरी ती लायन हाडपा जाय ही हाडली जाल्यार कमी जाता आशिल्ली आनी कितें करपा जाय आशिल्लें म्हळ्यार कितें तरी हें दीत रावता. आतां सुदिनाली चूक ना. सुदिना कित्याक रमीतल्या जोकरा भशेन पर्रीकारान एक पटक म्हणिल्लो रमीतलो जोकर की ती खंयची लागलो की तो रमीतलो जोकर लागता तशी ह्या परिस्थिती आहा की ताका एक कमी पडलो की जोकराक लायलो सिक्वेन्स केलो तशें तेगेली हें उरता. आनी हें हांवें म्हणना हें पर्रीकारान म्हणिल्लें ताका खबर आहा. सो अशी परिस्थितीक तो केन्ना सांगना की बाबा वीज तो सामान्य मनशाच म्हणटा तागे पक्ष सामान्य मनशाचो तागे पक्ष एक तेंपार सामान्य मनशा आशिल्लो. आज सामान्य मनशा उरून अशें दिसता म्हाका. त्या सामान्य मनशा जर उरता आशिल्लो तर तो सांगता आशिल्लो की बाबा ही दरवाड जावपा जायना बारीक समाजाक तो त्रास जाता आनी आपूण बारीक समाजाचें प्रतिनिधित्व करता. पूण तेन्ना तो आतां कितें जालां कशें पयलींच्या तापात कशें जातालें की राजाचें मांडलिकत्व म्हणून ते स्विकारताले. मांडलिकत्व म्हणटा अनेक जाणांक खबर उरतलें की राजा आयलो की राजू सांगतालो की हें कर आनी आपल्याक तुका म्हयन्या इतले मेळटले तूं आपल्या शरण वच. सद्याक सुदीनबाब आमगेलो त्या बीजेपीक शरण गेलो आनी तो मांडलिकत्व स्विकारना. तेगेली स्वतंत्र हें विचारसरणी गेली आनी हें करपाचें ना. दुसरें आतां GST उत्सव करतात. खरें म्हणजे म्हाका दिशिल्लें की आज आमचो आमदार मडगांवचो मंत्री तो बीजेपीन घेवन सांगता आशिल्लो की 4% वाडला 4% वाडला. काल तो देंवला सांगता न्ही. सो ताणें दुकानांनी पळोवन सांगपाचें 4% वाडयला 4% वाडयला होय जर केल्लें तर तांकां वालोर दिवपा जातालो. आनी बारीक मनशाक बारीक लोकांक फटोवपाकूच उरलेली आसा. व्हडले व्हडले स्किम्यो व्हडले दाखोवपा खातीर पोस्टरां करून लोकांक पिशान काडपाक आयला. बारीक लोक जे कोणाक लायटीची बील किंवा सिलिंडर हे जे बारीक बेजीक जे नीड्स आसता बायलांचे स्पेशली घराचे एक बायल घर चलयतना एक लायटी बील जे भरपाचे ताजे मंथली खर्च एक्सपेन्स जो ताका भोव दिता ते एक्सपेन्सांतल्यान तेजे हे बील काडून जे भरता ते आपल्या पोटाक मारून तांकां हे 4% जे हायक केला टॅरिफ तातूंत हे पोटाक मारून तांकां बील भरचें पडटलें. हेच गरिबाचो सरकार होच गरिबाचो सरकार. म्हजो प्रश्न आसा सरकाराक जे तुम्ही म्हणटा हो सरकार बारीक लोकां खातीर सामान्य मनशां खातीर तर होच सरकार बारीक लोकां खातीर बारीक लोकांचे हेच चिंतला की तेंच्यांनी आपल्या पोटाक मारून इतली हायक जे वाड केला तुमी टॅरिफ जे आतां 4% तुमी वाडयला हे तुमी आनी कितल्याच वर्सान वाडयत आसा तुमी. हे म्हयन्याक जर 6,000 7,000 5,000 जर बील भरपाक गेले जाल्यार लोक खातले कितें. हे खरेंच म्हणल्यार बीजेपी सरकारान आपले खरे रूप दाखोवन दिल्ले आसा लोकांक समज येवपाक सारखे आसा आनी लोकांनूय चिंतपा जाय की असल्या सरकाराक आमी पोत्तून निवडून हाडून आमकां हे सरकार कितें दिता. जे घर चलयता ताकाच खबर आसा की एक तांकां जे घरदार चलोवपाक आपल्या पोटाक आपल्या भुरग्यांक थोडी करून ही बील फारीक करपा पडटा आनी आयज सरकार तांकां 1,500 दीत म्हूण सांगून हावजवायफ दीत म्हणून सांगून तांकां पिळटा आनी हे गरीब लोकांची हाय घेता. सो आमी हेजेर निश्चित करतात आनी आमी मागता सरकारा कडेन हें जे तुमी परतून टॅरिफ वाडयता ते तुमकां 2027 हे आमचे हावजवायफ जे घर चलोवपी जे बायल आसा ते तुमकां दाखयतले आनी तुमचो जागो तुमकां 2027 आमी दाखयतली. प्रत्येक टायमाक तुम्ही बीजेपी एक स्कीम काडटात आनी स्कीम आसा हें आसा तें आसा म्हणून उलयता. सरकार म्हणटालो की ग्रामोदय अंत्योदय आनी सर्वोदय. ग्रामोदय म्हणल्यार कितें अंत्योदय म्हणल्यार कितें समाजाचो शेवटचो घटक जो एकदम गरीब हेतूंतल्यान जगता तो ग्रामाक रावपी आनी सर्वोदय सगळ्यांकच आपलो सरकार हो सरकाराचें बजेट आसा तें आपूण दवरला म्हणून. पण आयज जर आमी बारकायेन पळयत बारीकसाणेन पळयत की सरकार अपयशी ठरला. सरकार सगळ्या माध्यमाचेर अपयशी ठरला आनी
कालच ताणें दरवाड केला 4%. हाजे पयलीं जी दरवाड केली ती 13.5% जाल्ली आनी वर्साक 4% त्या दरवाड करीत रावतले म्हणटात. तशें जर करीत रावले जाल्यार 5 वर्सां भितर ती दरवाड किती जातली जाल्यार ती 20% जातली. हे सर्वसामान्य गोंयकाराक पडटलें काय कितें? त्याच बरोबर आमचे दुर्गादास बाब कामत हाणें प्रेसाक हेंय सांगलें की कितले कोटी सरकाराक बिलाचे पयशे येवपाचे आसात आनी ह्या बिलाच्या पयशां भितर 350 कोटयां भितरच स्वता सरकारी डिपार्टमेंट 145 कोटी ही बिलां भरपाची आसात. त्या जर येणावळ जर एकठांय केली जायत जाल्यार दरवाड करपाची गरज ना म्हण. Like, subscribe and get notified.